कारण आज हालींच आमची केतुजी गणपतीचें पुजन जावन आयज 7 दिसांचें गणपती विसर्जन जाल्लें आनी आयज म्हाका दिसता आयज तुमच्या मार्फत आमकां कळ्ळें की परत थंय डंप जाला कितें तरी म्हणून। आयज सकाळीं आमी बातमी आयकलेली आनी वाचलेली बी की थंय डंप जाला म्हणून। आतां म्हाका दिसता आमी जायते प्रयत्न करता की आमी स्वच्छ ठेवपाचें। आमचे तुमी पळयलां आसतलें की रस्त्याचेर त्या रुंदीकरण आमी कितकें केलां की बुश कटिंगेचें आहा पळय तें एक मिटर आमी भायर मारता आनी भायर मारतना लोकांनी चिंतपाक जाय की आमी हांगासर आपलो घरांतलो कचरो हाडून रस्त्याचेर एक सायडीक उडयता ती विलेवाट तेंच्यांनी आपण म्हणून लावंक जाय। पण प्रत्येक फावटी आमी पळयता आसतना थंयसर हाडून डंप करता कारण ती एकाडी जागा पडटा म्हणजे ओपन जागा मेळटा तांकां थंय उडोवपाक आनी थंय घरां ना लागीं आनी ताका लागून ती खणी मेळटा तांकां आनी खणीच्या जागेर हाडून ती उडयता। आमकां खरेंच वायट दिसता लोकांक परत परत सांगता आमी की थंयसर स्वच्छता राखा पूण आमचें कोण आयकना। पूण आयज आमची ग्रामपंचायतीची मिटींग आसा त्या मिटिंगेन हांवें सोलरचे 2 कॅमेरे मागणी करपाची आयज विचार केला आनी थंय आमी कॅमेरे घालतले आनी बेगिनांतल्या बेगीन आमी थंयसर तो कचरो हटयतले कारण JCBच्या सहाय्यान तो हटोवचो पडटलो आनी ते करतले आमी। पण म्हाका लोकांक एक आव्हान कशें दिसता की हे जे कचरो हाडून तो तुमच्या घराचो एक तुमी रिनोवेट करता घर हे बरी गजाल आसा पूण तो रिनोवेट केल्लो घराचे जे मटेरियल आसता ते तुमी हाडून आमच्या रस्त्यार एक उडयता आनी आमची घाण करता। परत परत सांगपाक आमकां लोकांकूय वायट दिता। लोकांनी चिंतपाची गरज आसा की ह्या कोरगांवा सारकिल्ल्या जागेन हाडून तुमी भायलो कचरो हाडून तुमी भितर उडयता। फाटल्या दिसांनी मांद्र्याचो कचरो आनी एक हॉटेलाचो कचरो हाडलेलो आनी तुमच्या मार्फत आमी सगळे पंचनामो केल्लो पुलिशेक आमी इन्फॉर्म केल्ले आनी सगळे तेणी हे केल्ले चौकशी करून आमी ते मागीर ते कमी केल्ले थंयले हे केल्ले डंप केल्ले ते आमी काडलेले थंयले। परत आयज तुमच्या मार्फत आमकां कळटा की आयज डंप केला कारण आमी 7 दीस गणपती आसल्या कारणान आमी त्या एरियेक पावोंक ना की आमकां गणपती हे आसूंक घरान गणपती आसलो म्हणून। हांव लोकांक इतलें सांगता की जाय थंय मातशें प्लीज मातशें तुमचे कडेन मागता उपकार मागता की तुमी अशी घाण करची न्हू। हे गांवान आमचो स्वच्छ गांव आसा कोरगांव गेलो तो स्वच्छ दवरूचो। हांव नंबर 8 आनी 9 आमी स्वच्छ दवरपाचो खूब प्रयत्न केल्लो आसा आनी आमी तो दवरताय बी। आयज आमी खंयचे गव्हर्मेंट येतले म्हणून रावना बुश कटिंगाची आमी पयलीं सुरवात करून आमी बुश कटिंग सुद्दां बरें केल्लें आसा। तुम्ही पळोवंक शकता तुमच्या मार्फत तुम्ही लोकांक दाखोवंक शकता की कशा पद्दतीन हे बुश कटिंग आमी केल्ले आहा ते स्वच्छ आमी गांव थेयल्लो आसा। आनी आयज पळयलो जाल्यार खंयचो तरी दुसरो कचरो हाडून आमच्या भायर म्हणजे पारशाच्या रोडाक हाडून थंय उडयलो आहा। दोगांयची शिमेच्या मदीं हाडून तो कचरो उडयल्लो आसा। जी पारशाची सीमा जी आमकां लागता ते शिमे कडेन हाडून कचरो उडयल्लो आहा। आमकां वायट दिसता आनी आमी बेगितल्या बेगीन तो कचरो हटयतले ही तुमकां आमी आश्वासन दिता आनी म्हाजे 2 शब्द सोडटले। त्या वाड्यातलो पंच आहा तो तेणेन म्हाका हो विशय मांडलेलो आसा। आयज आमी अशें डिस्कस केला म्हणजे एक थंय कॅमेरो बसोवपाचो आनी आमी सगळे पासय करून घेतलो तो कॅमेरो बसयतलो आनी अशी गजाल परत जावनी ना। आमी स्ट्रिक्ट एक्शन थंय घेतली जो डंप केला पळय थंय एक्शन घेतली